हो ड्राय हो पळय ड्राय हे सायडीच्यान कसो येता म्युन्सिपाल्टी हो ड्राय वेस्ट काय हे वेट वेस्ट ड्राय हो आता तुमी गेली ही गेट तुमकां एंट्री ना एंट्री ते गेटीच्यान हा अशी कित्याक येता तुमी कितें रस्तो करून जालो मरे पूण एंट्री करपाक हांगा कोण मनीस आसा हांगा कोण ना ना जालो म्हणून पयर तुमी गेले म्युन्सिपाल्टी चेअरपर्सनान सांगलें मरे रोड जालो म्हणून ते सायडीच्यान अजुनूय तुमी कितें हे सायडीच्यान येता फाटल्यान वेट आसा वेट हांव भरिल्ल्या मरे ना ते वचपाचो ती गाडी अजून जालो ना आमी कितें घालपाचें अरे याने किती हाडला खंयच्यान आतां मडगांवसान येतले कोण म्हापशेसान येतले फाटल्यान कोण येता कांय चेकिंग ना यांची आनी हेंचो पेमेंट बीन कसो जाता तर मागीर बाबा कितले गाडी येयलो कितें हेजो रिकॉर्डार आसपा जाय हेंचे रिकॉर्ड कांय ना आनी केन्नाय तर आमी अशे रस्त्यान वयत जाल्यार हिंगा कसले कसले गाडी आसता थांबलोले हिंगा कितें चल्लां कांय खबर ना फाटल्यान धरले गोरवां येता ती सगळे गार्बेज खाता कितले गोरवांय बीन किडनॅप जाता आसतले हांगा गेटूच ना हिंगा गेट आसा ती वयल्या हेडच्यान सो तेंचे रेजिस्टरमेंट सगळें थंय आसा वर्कर पासून आपल्याक जाय तेन्ना येता आतां पयला तुमी जाय तेन्ना वयता आनी चेंबर जे आहा न्ही उदकाचे हांगा जे पणजे पायपलायनी गेल्या तेंचे मेजर चेंबर हांगा आसा ते सगळे घाणीने बुत्ता पावसान हाजेरूच गावता गार्बेज कलेक्शन करतना मातसो ओपनली त्या ट्रकान हाडटा ओद्यो पोती वाटेर पडलेले दिसता आनी मागीर हिंगा कितें उरता तें हिंगा सगळें स्पील जालेलें आसा आनी हितून आयकोंक येता की ते म्युन्सिपल कावन्सिलाचे चेअरपर्सनाचो तुमच्याच माध्यमांतल्यान आमी न्यूज पळयलो तो म्हणटा की आमी भितरल्यान टार रोड केल्लो आसा आनी फुडले बीन आमी टार रोड करपाची आसा म्हणून आमी बीन शॉकींग जाले कित्याक हो व्हाळ कोणाच्यान पुरोवंक जायना कित्याक वर्टिकल आहा तो आनी हिंगा रस्तो करपाची पॉसिबिलिटीज कशीच ना आनी जेन्ना म्युन्सिपाल्टीचे जेन्ना एक एंट्री आसा तांकां बॅकडोर एंट्री कित्याक जाय आसलेली कितें नाटकां करपाचें आसा तुमकां आनी दुसरें म्हणल्यार हांकां हिंगा झुंजार दोंडी चल्लेली आसा हें कंपाउंड वॉल दिसता म्युन्सिपाल्टीचें तें मोडलेलें आसा आनी मोडलेल्या कारणान जितलो जो डंप आसा सगळो अनसेग्रिगेटेड सगळो येवन हांगा सगळें पसरलेलो आसा आनी म्हजे कडेन व्हिडिओ बीन आहा त्या व्हाळांतल्यान पासून तो प्लास्टीक वेस्ट आनी जी घाण ती देंवन गेल्ली आसा सगळी आमी हांगाचे तुमी स्थान मातशें दाखया कॅमेरा दाखया हय हे जे स्थान आहा पळय न्ही हे सामकें मोठें धार्मीक स्थान आसा हेका पायक देव म्हणटा कितें कोणी हांगासरले कोणाचें लग्न ठरलां जावं लग्न जावंक ना जाल्यार ते हांगा येवन सांगणें करता देवा कडेन लग्न ठरलें जाल्यारूय हांगा पत्रिका दवरता आनी हांगा पत्रिका दवरून मागीर थंय फुडली कार्यावळ ते सुरू करता तुमी पळयता आसतले पत्रिका बीन आसा उजवाडी बुडी आसा पण हांगा पळयत जाल्यार तेंच्यांनी डंप केल्ले आसा मोठे मोठे बोल्डर हांगा घातल्या आनी डंप करून एरिया सगळी पिड्ड्यार गेल्ली आसा एक्चुली सामकें श्रद्धेचें स्थान खूब लोकांची हांगा श्रद्धा आसा आनी ते हांगा ह्या श्रद्धेन हांगा येता म्युन्सिपल कावन्सील जे सायट आहा हांगा तांकां एंट्री वयर आसा मेन थंयसर चॅकींग जाता सगळें एंट्री बीन सगळें जाता आतां फाटल्यान जर तर कंपाउंड मोडलेलो थिंगच्यान म्युन्सिपाल्टीची गाडी जाय तशी येता अरे याने कितें हाडला खंयच्यान आतां मडगांवसान येतले कोण म्हापशेसान येतले फाटल्यान कोण येता कांय चॅकींग ना हेंची हो रोड आहा प्रॉपर रोड ना आनी रोड करतना पुरयन चेंबर पुरयला उदकाचे व्हाळा पुरयला चल्लें कितें आता ही गाडी जी आयली ही बॅक डोर म्हणल्यार फाटल्या वटेच्यान आता जो रोड जो केला थंयच्यान आयली ही आता हय फाटल्यान म्हणजे हांगा हे गेटीचेर एंट्री कांय ना खंयच्यान हाडून घालूंक शकता कितेंय हाडूंक शकतलो आनी हेंचो पेमेंट बीन कसो जाता तर मागीर बाबा कितले गाडी येयलो कितें हेजो रिकॉर्डार आसपा जाय हेंचे रिकॉर्ड कांय ना सो तुमकां दुबाव आसा की हांगा 2 नंबर धंदो जो आसा तो चलता कित्याक कंपाउंड जेन्ना मोडलेलें कितलीं वर्सां जालें ते कंपाउंड तशेंच चाललेलें आसा आनी केन्नाय तर आमी अशे रस्त्यान वयत जाल्यार हिंगा कसले कसले गाडी आसता थांबलेले हिंगा कितें चल्लां कांय खबर ना हिंगा हंटींग पासून जाता आसतलें तूं म्युन्सिपाल्टीचो हात आसा म्हणटा तुमी कोणाचो ऑफिशियल तेन्ना म्युन्सिपाल्टीची प्रॉपर्टी सो दे शूड बी अवेर ऑफ इट कित्याक तांकां कळटा हिंगा गोरवां येता आतां कितलीं गोरवां येता फाटल्यान धरले गोरवां येता ती सगळे गार्बेज खाता कितली गोरवांय बीन किडनॅप जाता आसतले हांगा कित्याक जायते कोण गोरवांचो विशय वाडलेलो आसा गोरवां नाच जाता रस्त्याची गोरवां येयलेली रस्त्यार गोरवां नाच जाता हांगा आनी जागो बरो आहा गोरवां व्हरपा जागो बरो आहा हांगा सेक्युरिटीज बीन कोण नासता म्युन्सिपाल्टीचे अपॉइंटेड गेटूच ना हिंगा गेट आसा ती वयल्या हेडच्यान सो तेंचे रेजिस्टरमेंट सगळें थंय आसा वर्कर पासून आपल्याक जाय तेन्ना येता आतां पयला तुमी जाय तेन्ना वयता कोण हेजेर कांयच हेजेर कंट्रोलूच ना सांगपाचें म्हणल्यार
मोडल्या कितले वर्स जाली बाबडे वायर मारले. आता फोंडला म्युन्सिपालिटीची अशी परिस्थिती जाल्ली आसा सरकाराची. सरकार कोटींनी पयशे मोडटा गार्बेजीक लागून. आनी ही आतां कंपाऊंड वॉल मोडलेली आसा, कंप्लिटली कॉलेज जालोले आसा. आनी ते बाबडे वायर घायलो आहा हिंगा पळय. आतां कितली वर्सां अशेंच आसा हें हिंगा. आनी सगळी जी गार्बेज आहा पळय प्रॉपरली तेजें सेग्रिगेशन जायना आनी स्टोरेज जायना. ती सगळी हिंगा सकयल येवन सगळं पावलेलें आसा, सगळं व्हाळान पावलेली ती. मुकोड विज्युअल आहा. आनी चेंबर जे आनी उदकाचे हांगा जे पणजे पायपलायनी गेल्या तेंचे मेजर चेंबर हांगा आसा ते सगळे घाणीने बुत्ता पावसान. आनी प्लास्टीक वेस्ट सगळी. आनी जेन्ना पायपाची उदीक एम्प्टी जालें काय ना भितर ओडटा सगळी घाण. आनी ते पावता पणजे आनी पणजेकार सगळे पिताय तिसवाडीकार. म्हणजे तुम्ही अशें म्हणटा की हांगसरली गार्बेज जी आतां पावसाळ्यान जी व्हांवून वता ती सगळी मागीर तुगेले फोंड्यान पावता, मागीर रामनाथी, कोवळ्या, उणीर, बानोड्या तशें सगळ्याक पावोन स्प्रेड जाता. हय ती घाण तशीच वयता, ती शेतांतल्यान उदीक पास जाता थंय पासून पावता. म्हणजे म्युन्सिपालिटी एका सगळ्यां व्हडली रिस्पॉन्सिबल जी आहा ती आमकां सगळे ओके फोंड्या तालुक्यान घाण जी पसरता ती अशे रितीन म्हणल्यार हाजेरूच गावता. गार्बेज कलेक्शन करतना ओपनली त्या ट्रकान हाडटा, ओद्दे पोती वाटेर पडलेले दिसता. आनी मागीर हिंगे कितें उरता तें हिंगा सगळें स्पील जालेलें आसा. आनी बरें बरें विचून जें कितें स्क्रॅप बीन आसता न्ही तेजेर कंट्रोल ना. स्क्रॅप जें आसता न्ही भायल्या भायर हिंगच्यान चोरयेक वयता. जनावरांच हिंगा हंटींग जाता. हांगा तुमी पयला पायका देवूळ बीन आसा. ही जागा तुमी मेंटेन करची. आमी हांगाचे तुमी स्थान मातशें दाखया, कॅमेरा दाखया. हय हें जें स्थान आहा पळय न्ही हे सामकें मोठें धार्मीक स्थान आसा. हेका पायक देव म्हणटा. कितें कोणी हांगासरले कोणाचें लग्न ठरलां जावं लग्न जावंक ना जाल्यार ते हांगा येवन सांगणें करता देवा कडेन. लग्न ठरलें जाल्यारूय हांगा पत्रिका दवरता आनी हांगा पत्रिका दवरून मागीर तेंगेले फुडली कार्यावळ ते सुरू करता. तुमी पळयता आसतले पत्रिका बीन आसा, उजारी बुडी आसा. पण हांगा पळयत जाल्यार तेंच्यांनी डंप केल्ले आहा, मोठे मोठे बोल्डर हांगा घातल्या आनी डंप करून एरिया सगळी पिड्ड्यार गेल्ली आसा. एक्चुली सामकें श्रद्धेचें स्थान. खूब लोकांची हांगा श्रद्धा आसा आनी ते हांगा ह्या श्रद्धेन हांगा येता. हांगा जायत्या गोंयचे लोक हांगा देवाक पांयां पडपाक येता, सांगणें करपाक येता, पत्रिका दवरपाक येता. तेन्ना हे जर अशें जर सगळें लँड फिलींग करून जर हें करीत न्ही जाल्यार हें बाधक ठरूंक शकता. ताका लागून हे जागा रिस्टोर करची ही म्हाजी मागणी आसा. थँक्यू.